826 सगळीं आमी एकठांय जावया पेज नंबर 13 826 पेज नंबर 13 सगळीं आमी एकठांय जावया सगळीं आमी लागीं सोवया तुया देवा वकारुया आनंद आमचो ताका सोया कारण तूं गरम दवलिया जिवितांतून सोडून दवलिया आमकां भुरग्यांक तूं वरदाको तुमच्या राज्यांत व्हरून बावूय तारुणाक तूं गरम दवलिया जिवितांतून सोडून दवलिया आमकां भुरग्यांक तूं वरदाको तुमच्या राज्यांत व्हरून बावूय Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं भावां भयणीनो आज आमी जेजूचेर विस्वास दवरून आमी न्हयच बायल्यो दिसता त्याच वस्तूंनी पूण तातूंतल्यान भितर सरून आमी जेजूक मेळूंक आमी नियाळ करता आनी ह्या आयताराक तुमचे बरी आनी तुमचे पासत हे मी समोर उबूंक हांव खुशाल जाता ही तुमची फिरकुचेंत हो पयलो आयतार आनी ह्या पयल्या आयताराक हे दिनवासणेन हांव मीस भेटयता दिनवासणी सगळे जे याज्ञीक हांगासर वावर करून गेल्यात जे थोडे देवाच्या राज्यांत आसात तांच्या वावरा पासत देवाक दिनवासू तशेंच आतांच हालींच फादर उबाल फेर्नांदीस जाणें इगर्जेंत बरो वावर केला ताचे पासत आमी देवाक आर्गां दिता देवान ताकाय आपल्या सुबान देणेनी बरूंक आमी मागता तेच बरोबर हांगासर हे फिरगोजेन जियेतेल्या तुमा समेस्तांक देवान आपल्या सुबान देणेनी बरूंक बरी भलायकेन सांबाळूंक आनी तुमचीच गोरचीं जीं परदेसांत वावर करतात तांकां ते चापुरबायेन देवान राखूंक तांचे पासत ते मीस आमी भेटयता आनी म्हजोय भाव जो हांगा हे फिरगोजेन सुरू करता तो गादोलुपी सायबिणीच्या संगाती रावूं जी सायबीण जेच्या क्रुसा मुडी उबी रावली आनी जिणें जेजूक पडयलो तीच दिशा तिणें म्हाकाय दिवंक आनी फिरगोजेन हो गवडीक वावर सुफोडायक पावूंक तिचो आदार मागता आनी असल्या मागण्यांन आनी ओतरेकांनी भेटयतलें बलिदान देवाक मानूंक आमी पुरती न्हय आमी जायते फावट चुकल्या आनी चुकता असले आमच्यो अचूकते वळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या उचारून सांगता मनान चिंतून थोडान उचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं आमेन सोमया काकलूत कोर सोमया काकूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोमया काकलूत कोर सोमया काकूत कोर देवाक वाखाणण्यानी मोहिमा दिवंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया मोहिमा देवाक उंच सोरची आनी शांती ताचे इश्टा संवसारी
सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सर्व पोपेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या तर वैभवा बसत आमी तुका वखाणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाची शेडी तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर तू बाबाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बाबाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलो सुपवित्र एकलो ईश्वर एकलो परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें, तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजिकियल प्रवद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी आत्म्यान म्हजे भितर येवन म्हाका उबो केलो आनी तो म्हजे कडेन उलयता तो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, हांव तुका इस्रायलाशीं म्हजेर फितुरी केल्ली पोजेशीं धाडटां. ती आनी तिचे पुर्वज आजून पर्यान म्हजेर कोलपोल्यात. तांच्यो पुतधुवो आपल्या वाड्याच्यो आनी दारून जाल्यात. तांचेशी तुका धाडटां. तांकां अशें सांग, सर्वेस्पोर उमकें सांगता. ती आयकून वो आयकुनात. आपणा मोदें एक प्रवादी आसा म्हूण त्या फितूर गोराण्यांक गोमून येतोलें. देवाचें उतोरें. देवाचें वडोदकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. सोर्ग तुजें तिकाण, थंय म्हजे दोळे तुजेर उबारून लायता. जशें साकराचे दोळे आपल्या दोनयाचेर हाताच्या गोट लायलोले आसतात. जबाब, सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. जशें चाकुर्णीचे दोळे आपले गोडकाणीच्या हाताचेर गोट दवरलेले आसात, तशींच आमची नदर सर्वेस्परा आमच्या देवान आमची काकलूत कोरिसोर ताचेरूच लायलोली आसा. जबाब, सर्वेस्परा आमची काकलूत कोर, तुजेरूच आसा आमची नदर. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, इतलें उत्तम प्रकासनी पासत हांव गोरवान फुलोना जावंक म्हाका स्वताक म्हजे कुडीक दिला एक कांटो. हो कांटो सैतानाचो एक दूत. हाचे विशीं 3 फावटी प्रार्थना करून तांतलो म्हाका निवार म्हूण हांवें सोम्याक मागलें. पूण ताणें म्हाका अशें म्हणलें, म्हजी मोजत तुका पुरो, कित्याक अस्कोतकायेंत म्हजें बोल सुपुर्णायेन दिसून येता. देखून क्रिस्ताचें बोल म्हजे सोवें वसच्याक कुशेन म्हजें अस्कोतकायेची व्हडवीक कोत्तलो. म्हणटच क्रिस्ता खातीर म्हज्या अस्कोतकायांनी अपमानांनी
ओडचोण्यांनी दुमाल्यांनी आनी तोलमोलायांनी हांव मुरगोडटां, कित्याक जेन्ना हांव हुस्कोत तेन्ना हांव शक्तिवंत. देवाचें उतर हें: देवाची व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. देवाचे उतर आमकां सांगयता, देवाचे उतर सवस्ताय हाडटा, देवाचे उतर सोदो सांबाळटा, देवाचे उतर नवो जीव दिता. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं. तुमची सवे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू थंयच्यान भायर सरून आपल्या गांवघरा गेलो आनी ताचे शिशूय ताचे बरोबर गेले. आनी सोनवार पावतोच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो. आनी सोबार जाणां ताका आयकून ताचे शिकोवणे विशीं अजाप जावन म्हणटालीं, हें सगळें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली, आनी ताच्या हातांनी ह्यो असलीं विजमेतां घडटा तीं कशीं. हो थेवूय न्हय गाय, मारयेचो पूत, जाकोब, जुजे, जुदास आनी सिमांव हांचो भाव. ताची भयणी हांगा आमचे मदें आसात न्हय, आनी तीं ताचे विशीं घुस्पतालीं. पूण जेजून ताका सांगलें, प्रवाद्याक फकत आपलेच गांवांत, आपल्याच घोराब्यांत आनी आपल्याच सोयऱ्या दाऱ्यां मदें मान ना. आनी कसलेंच वीजमीत करूंक ताका मौन जायना जालें. आनी थोड्याच वायटांकाराचेर हात दवरून ताणें ताका बरी केली. आनी ताच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भयणीनो, आमी आतांच देवाचें उतर आयकलां आनी तिनूय वाचपांनी आमकां अडचणी मेळ्ळ्यात. आनी ह्या अडचण्यांनी देव आपूण आजीर आसा हें पळोवंक तो आमकां आपयता. जायती पावट असले अडचणे वेळार देवाक पळोवंक आमी चुकता आनी भायल्या दोळ्यांक दिसता तातूंतल्यानूच आमी सांडटा. अशेंच खंय एक दीस एक मोतले पिरायेचो मनीस देवाक सोदूंक म्हूण गेलो. कितलोच भोंवलो, देव ताका मेळ्ळो ना. आनी असो भोंवून भोंवून तो रानांत पावलो. आनी रानांत पावलो तेन्ना तो थकलो आनी थकून एका झाडाच्या मुळांत तो थंय बसलो. आनी थंय बसून आसलो तेन्ना ताणें दोरतोरी पडिली, सगळीं पानां पडलेलीं, थोडे कडेन ती कुसलेलीं, फांटे पडून सुके, आनी ती दोरतोरी मेडी दिसताली. आनी ताणें म्हणलें, हांव देवाक सोदूंक खंय म्हूण पावलो, ही मेडी दोरतोरीर आनी सगळींच सुकलेलीं आनी थोडीं 5 झाडां मदें हांव चुकून देवाक सोदूंक हे जाग्यार उरलो. आनी तो उठून परतून भायर सरूंक वेतालो, पूण थकलोलो. देखून तो थंयच रावलो आनी शांत वारो मारून ताका न्हीद पडली. न्हिदेंतलो उठल्या उपरांत ताणें आपणाकूच विचार केलो, ही दोरतोरी मेडी जायत, झाडाचे थोडे फांटे तोडून तुटून आनी मोडून पडल्यात जायत, पूण जर हांगासर देव नासलो म्हाका ही शांत न्हीद कशी पडली.
ओ शांत वारो येवन म्हजें समाधान कशें केलें आनी ताणें म्हणलें हांगासरूय देव आसा आनी तो थंयच रावलो आनी आपल्या खोल नियाळांतल्यान आपलें मन उतरून तो देवाक भेटलो आनी ताका देव मेळ्ळो. बाबा भयणीनो, जायती पावट आमची चाल अशीच ह्याच मनशा भाशेन आमी भायलेंच पळयता आनी आमी थंयच सांडटा. तो थेवूय, तो खारवी, तो गिटारिस्ट, तो इंजिनियर हातूंतूच पळयता आनी तातूंत आसलेलो मनीस आनी ताचें बरेपण सोदूंक आमी चुकता. आयची वाचपां हे विशीं आमकां विचार करतात. आज पयल्या वाचपांत इजिकियला सगळें कितें घडलां तें आमी आयकलां. इजिकियलाक देव इस्रायल पुर्जे सरशीं धाडटा आनी ही पोरजां देवाचेर विस्वासी नासली. तो म्हणटा ही पोरजां म्हजेर कोलपोल्या, ती आपल्याच वाद्याची जाल्यांत, ती देवाक सोडून गेल्यांत. आनी असल्या सगळें इजिकियलाक देव धाडटा. आतां असले आगूड परिस्थितींत देव धाडटात तेन्ना आगूड परिस्थितींत मनशांक धाडून, प्रवाद्यांक धाडून तांकां नाच करपाचें, तांचें जिवीत आगोड करपाचें येवजण काय देवाची? तशें न्हय तें. आगोड परिस्थिती आमकां निर्फोड करिनात. आगोड परिस्थितीन जेन्ना आमी फुडो करता आनी त्या आगोड्यांत भितर सरता थंय आमचें जैत आसा. कित्याक थंय देव आमकां उदीक बोड दिता. जितले आमी असूक जाता थंय क्रिस्ताचें बोड म्हाका पुरो. आनी इजिकियलाक देव जेन्ना धाडटा ही पोरजेक आपणाचेर विस्वास दवरून जिवूंक, ही पोरजां जी आतां देवाक सोडून ताचेर कोलपोल्या आनी तांच्या जिवितांत देव ना देखून ती आपल्याच्याच वाद्याची जाल्यांत आनी ती दारूण जाल्यांत, ही तांची दारुणाय देवाच्या आसण्यान मोवाड करूंक इजिकियलाक हें मिसावन दिता. आनी देव ताका आनी कितें सांगता? देव ताका म्हणटा ती तुजी आयकना जाल्यार लेगून तूं तांचे मदीं आसाय म्हूण तांकां कळूं दी. म्हणटूच दुसऱ्या उतरांनी तुजें आसनेच आनी तुजो वावरूच हें खोडप तें घडये फोडून पिटो जायना जाय. तुज्या आसण्यान तें खोडपाक एर तरी येतली आनी तातूंत बी पडून तें किडलूंक एक वाट जातली. शुभ वर्तमानांत जेजू देवाचो पूत, जेजू तांचे मदीं आसा आनी जें कितें जेजून केलां तसलें आनी कोणेंच केल्लें तें पोरजेन पळोवंक ना. आनी तोरूय ती जेजू सवें देवाचो पूत सोदचे सुवातेर ती ताचे सवें एक थेवूय पळयतात. ती ताचे सवें तो कोणाचो ती पळयतात. ताची आवय बापूय, ताची बाबा भयणां आमचे मदीं आसात न्हय हेंच पळोवन ती थंयच सांडटात. आनी शुभ वर्तमान म्हणटा आमकां ती घुस्पोल्ली. घुस्पप बरें, कित्याक हातूंत एक विचार आसा, पूण ह्या विचारांत भितर सरून तो सुटावो करूंक तेका उदीक बरें. आनी तें ताणें केलें ना. आनी देखून जेजूनूय तांचे मदीं व्हडली वचापा करून घडली नात. कित्याक तांणी आपलींच दारां देवाक धांपून दवरलीं आनी तीं दारां फकत तांणीच उगडूं येता. आनी तांणी दारां धांपून दवरलीं आनी देव तांच्या दाराची उबो रावून तांणी देवाक परतिलो. मनशांची असोकताय ती. बागेवन पावलूकय ह्यो असल्यो असोकताय मेळ्ळी. आनी देखून दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां बागेवन पावलो म्हणटा म्हजे सोबेक कांटो आसा, हो कांटो म्हाका सोतायता. आनी हांवें क्रिस्ता लागीं सोमया लागीं मागलां हो कांटो म्हज्यांतलो काड म्हूण. आनी जेजून ताका म्हणलें म्हजें बोड तुका पुरो, तुजे असोकतायेन हांव आसां. आनी देखून तो म्हणटा म्हजे असोकतायेन क्रिस्ताचें बोड म्हाका बुडवंक करता. जितलें आमी असोक्त म्हूण समजता म्हजी असोकताय ओळखून घेता, हे असोकतायेंत आमी वावुरता तितलेंच क्रिस्ताचें बोड थंय कितलें आजीर आसा हें आमी अणभवतल्या. आनी हातूंतल्यान
आमी देवा सोडशिल्ली पयस न्हय. आमी देवा बरोबर आसा आनी देवाचें बोड आमची बरी आसा हो जातलो आमचो अणभव. हें करूंक आयचो सेवा दवरूंक आमकां उलो मारता. आमकां जो देवाच्या उतराचो निरोप आमच्या जिवितांत आमी हो निरोप कसो जियोवया. पयली सुवातेर इजिकियालाच्या पुस्तकांत आमी आयकलां तशें देव आमचे मदीं आसा. आमी देवाक लागीं येवया. आनी जेन्ना आमी देवाक लागीं येतले तेन्ना आमची दारुणाय पयस जातली. आमी देवाचेर कल्पची थाळणी आमी पयस करतल्या. देवाक लागीं येवप आमी देवा बरीं रावप. पयलें म्हळ्यार आमच्या भावार्थाचे थिरायेन आमी गूढ जावया आनी देवाक आमी भेटुया. साद्या घालत्या चाली वरवीं म्हज्या मागण्यांच्या विस्वाशीपणान हांव देवाक लागीं रावता. म्हज्या घरच्यांची आपुरबाये वरवीं हांव देवाक लागीं रावता. कित्याक तांचे वरवीं म्हाका देव मेळटा आनी हातूंतल्यान हांवें देवाक भेटूंक जाय. दुसरे सुवातेर आमी दुसऱ्यांची नीत करप आनी तुय साडप न्हय. आमी इंग्लीश भाशेन म्हणटा वी मस्टंट जज अ बूक बाय इट्स कवर. आमी जायते फावट हातूंतूच सांडटा. तांणी जेजूक तुय साडयलो. हो थव्याचो पूत न्हय, हो मारयेचो पूत न्हय, हो तेवूय न्हय आनी अशें जायत्यो वस्तू ताणें पडल्यो. पूण हो देवाचो पूत म्हूण हें सोदूंक ती पावली नात. आमी जायते फावट कुडे असल्योच असोकतांनी सांडप. आमी तातूंत सांडची न्हय. हांव तुमचे फिरगुजेंत नवो पाद्रीगार. हांव भाग्योंत न्हय, हांव पवित्र न्हय, पूण भाग्योंत आनी पवित्र जावंक हें सदांच आमचें प्रयत्न. म्हजे सगळे असोकतायो तितल्योच. आमी जर असोकतायोच पडयतल्या देवाच्या मुडयारेचें देणें देवान दिलां तें सोदूंक आनी थंय भेटूंक उडे आमी फाटीं उरत. आमी सांगाती वावरूया. तुमी म्हजी पोरसां, हांव तुमचो गवडी. आमी जेन्ना गवडी आनी शेडयो बरोबर मेळून वावुरता देवाचें राज आमचे मदें हाजीर जातलें. देवाच्या राज्यांत हांवें तुमचे कडचें शिकचें आसा आनी तुमी बरोबर रावून देवाचें शिकचें आसा. आमी अशेंच करूंक एकामेकाक आदार दिवया. आनी तिसरे सुवातेर भाग्योन पावलो आमकां सांगता तसो म्हजे कुडींत एक कांटो आसा. आमचे सगळे कुडीक कांटो आसा जायत. जो कांटो हांव जायते फावट म्हाका दुखयता म्हूण न्हय, पूण तो दुसऱ्यांक लावून हांव दुसऱ्यांक दुखयता. दुसऱ्यांच्यो असोकतेच काडूंक हांव थंयसरूच उरला. आनी जें दूख हांव दुसऱ्यांक दिता तें दूख जर हांवूच समजल्लो आनी हांवेनूच म्हज्या जिवितांतलें दूख समजून हांव म्हज्यांतलो कांटो जाग्यार घालूंक पावलोलो देवाचें बोड म्हजे सोमी आसा आनी म्हजी असोकतायेंत देवाचें बोड कितलें जैतिवंत जाता हें आमी समजतले आसल्या. हेंच करूंक आमी वावरुया. ह्याच्या मिसांत देवा लागीं देणी आमकां मागुया. आमी देवाक सदांच विस्वाशी रावूंक एकामेका सांगाती मोगान वाडूंक आनी मोगान जिवंक आनी देवाचें राज आमचे वरवीं हांगासर सदांच हाजीर उरूं. आमी उबी रावया. आमी सोत मानतली मनशां. क्रिस्ताचेर सोत मानता, देवाचेर सोत मानता. हो आमचो भावार्थ थिरावंक आमच्या भावार्थाची सोतां आमी बरोबर उचारुया. सोत मानता देवा, सर्व पदवीदार बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो, अंकवार मरियेतान जल्मलो, पोंच काल ताणें क्रूस सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका न्हिपिलो, तो मेल्ले मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलनांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्व पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक,
Katolik powitr sobě, boktanco ektar, patkanचे मोक्षणे, कुडीचे जीवनपण, सासनाचे जिवीत. आमेन. आमचो देव मोगार दिवो. आमच्या सोकत्यांतली जैतिवंत जावंक तो आमकां आदार दिता. विस्वासून हे वेळार आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्ले आपोवणे देवाचे मोगाचे देणे म्हूण स्विकारूंक आपले आपोवण्यांक सोंपता ते पोरी आपले मुणयारीपण चलोवंक आनी आपले पोरचीक जेजूचे नीज रुपकार ते जावंक पावूंक तांकां बापाचें बळ मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया. दोयाळ बापा, ही मागणिया. देशाचो आनी राज्याचो कारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी पक्षपाताचे आनी वेगळोचाराचे मोन सोडून निस्वार्थीपणान आनी जापसालदारकेन पोरचेची सेवा करूंक आनी अदीक करून दिनदुबल्याची आनी भायरयल्ल्याची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया. दोयाळ बापा, ही मागणिया. आख्खे मुनिस्कूळ देवान रचलोली आनी आशिर्वादायलोली फामील म्हूण वळखून दर एका व्यक्तीक जेजूच्या रुपान आमचे वाटेचो सांगाती आनी इश्ट कसो पळोवंक आनी ताका मोगान आनी मानान लेखूंक आमकां बापाचो उजवाड मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया. दोयाळ बापा, ही मागणिया. आयज सांत पेद्रू दोर्नदुताचे स्वस्तेच्या वावराक भेटलेल्या आयतारा आमचे मिशनरी कार्य मानून घेवंक जेजूची खोतखोतीत आनी दिरादीक मिशनरां कशीं चलोवंक आनी आमचे मदली मिशनरी आपोवणी उपसूंक घडटा ते भाशेन आमचो तेंको आनी सहकार आमी दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणिया. दोयाळ बापा, ही मागणिया. बोमोगाड बापा, किरकोळ आमची मागण म्हज्या फुड्यान दवरल्या. कोनवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी. ह्या गांवच्या सगळ्या कुटुंबांचे हांगासर आसलेल्या आनी परदेसांत वावुरतल्यांचेरूय तुजो सुभ आशिर्वाद घा. आनी आमी सगळीं एकामेकाक आदार दिवन तुजेंच राज बांदूंक तूं आमकां तुजी उर्बेवंत मिस्योनार गो. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भेटवणेच्या वेळार गीत गावया. C21 कितें घालताय त्या उंड्यान, पेज नंबर 37. C21 पेज नंबर 37. Kiting galtay त्या उंड्यान. Kiting galtay ते गाशे. नगद पावाच्या हातात. किते वेरे Ite vedi do botai. Onsa watma
Otmohani Mochikari Sanima Ochekani Moso Santo Sanima Oto Soto Soli Sani Mochi Chinata Moso Umanika Oto Santo Mochikari Sanima Ochekani Moso Santo Sanima Soli Mochi Chinata मोठ्या बाबा भयणीनो या मोठ्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर बांदून घेवंक सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझ्या नांवांच्या मनांक आमी भेटयता ती बोलये वरवीं आमच्योतोच कोन्ना नितोड जावं आनी सुर्गींच्या सूख जोडच्याक आमचे पुरयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया उयो अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कार्यांनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो ताची सगळी सगळी रचना नवी करूंक तुका बापा मानवले आनी ताच्या देवपणान थामा समेस्तांक तुवें वांटो दिलोय स्वयंबान खरो देव तो तरी ताणें आपणाकूच खाली केलो आनी कुर्सार आपलें रगत वारून संवसाराक ताणें शांती जोडली देखून सगळी रचने वयर तुवें ताका उबारलोय आनी ताचो पाटलाव करतल्यांक सासणीक जिविताचें कारण केलोय तर आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरून तरी परगट्टाव पवित्र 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 दलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार पळल्या तुज्या वैभवान सर्गीं तुका सोय सोय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका सोय सर्गीं तुका सोय सोय बापा करसू पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासो समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा कुरात Sumiaci suami urokata Ani ekashit le pieta Nikle tabi tu voi povale so Ami tuce moro porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूळ आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो गुणास्को आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो जर मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत को. तांकां आनी ज्येश्ठ गुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोळ पडींक फावो को. आमा समेस्तांची देवा कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगाती तिच्या पोती भाग्यून झुजे भाग्यून दुरून दुता आनी सर्व काणी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्या जेजू वरवीं ह्या जेजू सांगाता ह्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. जेजू आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थो धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुगीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगूस आनी आमकां ताल्ले पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सोस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान उतरेकता. तर आमकांचे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुरय आनी सर्व वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हडे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतानी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. प्रती मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी शेवंक वेताव ती आमची जोडटी आनी कास जाली नासा पूण तुजेच काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी हो तो जेजू जो मनशा मदें थव्याचो ताणें वावर केलो. सादो मनीस कसो जेलो तरी पूण तो देवाचो पुतूच. तो आमच्या काळजांत येता. आमचें सादेपण बदलूंक आनी आमकांच आपल्या जिवितांत एक करूंक. ताका शेवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सुम्या तुवें मनशाक भितर येवचें हें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेताना गीत गावया. D15 जेजू म्हाका तुजी गरज, पेज नंबर 55. D15.
Jesu म्हाका तुजी गरज सुखी सुमीक सोशी उदो उज्या दिव्या पोरबिसलेचे Jątrach colu polubecze Ucia divia orbislecze Jątrach colu polubecze Duce Boga magna ciebie Na borcisu ani podwe Duce Boga Magna ciebie na moczysu ani podwy. प्रार्थुया बापा येद्या वोट्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्याय सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरून तुरी वाखाणू हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमी मातशे बसुया. बाबा भणीनो हे तुमचे बाटेचे फिरगोजेंत हो म्हजो पयलो आयतार आनी तुमचे सांगाती हे म्हजे पयले मीस खरें म्हळ्यार आमी सगळीं हे गुरजेंत आजीर आसूंक जाय आसलीं पूण परिस्थितीक लागून तुमी तुमच्या घरांत आनी हांव हांगासर पूण वेळ येतलो आमी बरोबर मेळटल्या एकामेकाचे उदीक लागशिल्ल्यान आमी ओळख करतल्या. हे फिरगोजेंत तुमचे मदें वावरूंक हांव खुशा. पीस साहेबान म्हाका हांगासर पाठयला ताचो प्रतिनिधी कसो तुमच्या सांगातान आमी सगळीं देवाचें राज बांदूंक ह्या वावरांत देव आमकां सुफळाय दिवं. हांव किरीत भाशेन आर्गां दिता आनी दिन वाचता आनी पुरबीं दिता. फादोबाल फेर्नांदीस जो तुमचो आदलो पादविकार ताणें हांगासर वावर केला आनी बरो वावर केला. इग्रोज देवाचें पवित्र मंदीर कशें ताणें तो दर्जो हांगासर दिला आनी तुमच्या काळजांनी तुमी ताका घेतला. देवान कावेलुसिंग गांवांत ताका आपलो सांगात सदांच दिवं आनी तो अणभवूं आनी थंयसरूय तो वावर ताचो वावर सुफळ जावंक ही आमची मागणी. हांगासर आयल्यार आज चवथो दीस तुमी हांगासर येवन म्हाका भेटल्यात. सगळ्या वाड्यांतलीं युखार दिला, फुलां भेटयल्यात, थोड्यांनी केक हाडून कातरल्या. हे तरेन हो तुमचो मोग आनी आपुरबाय म्हाका बरें दिसलें. तुमचोच घरचो कसो तुमी म्हाका तुमच्या घरान तुमच्या गांवांत घेतलो. देवान तुमकां शुभ आशिर्वादान आनी देणेनी भरूं. म्हजें तुमकां दिनवासताना तशेंच परदेसांत आसलेल्या बाटीच्या गांवच्या लोकांकूय म्हजें दिनवास. थोड्यांनी म्हाका मॅसेज धाडल्यात वॉट्सॅपार येवकार दिवंक, थोड्यांनी फोन केला. काय बरी चाल, बरें दिसलें. पूण तोच तुमच्या घरांत तुमच्या गांवांतूच तुमी म्हाका घेतलो. हांगासर आसूं पयस आसूं आमी सगळे बाटेकारूच म्हणटोच ह्या असल्याच एकचारान आमी जिवुया आनी वाडुया. जुलयाची 6 तारीख मंगळार ते दिसा 3ऱ्या वर्साचें मीस आना फ्रांसिस्का फेर्नांदीसिका सकाळीं 7 वाजता. जुलयाची 7 तारीख बुधवार आग्नेलो डायस हाका पयल्या वर्साचें मीस सकाळीं 7 वाजता. हांव तुमचे फिरगोजेंत आयला. थोडीं कोणी कोण अशें ओळखत, हेरांकडेन म्हजी ओळख ना. हांव कोण हे विशीं म्हजीच विशीं थोडीं उतरां म्हजीं. ह्या गांवांत तुमकां हांव नवो जायत, पूण ह्या गांवांत हांव आदीं पावलां. फादर ब्रिटो फेर्नांदीस म्हजे बरोबरचो, आमी बरोबर शिकल्या.
आनी आमी सिमनारीस आसतना 35 वर्सां आदीं आमी येवन वचपी म्हणटोचो गांव म्हाका नवो न्हय. फादर उबाल, फादर ब्रिटो, हांव आमी बरोबर शिकल्या, बरोबर एकाच दिसा आमी यादनीक जाल्ल्या. देखून इश्टागतीचे संबंद आसात आनी हो गांवूय हे नदरेन म्हाका नवो न्हय. हांव यादनीक जाल्या उपरांत वारकेच्या गांवांत हांवें पादकूर कसो वावर केला. ते उपरांत हांव दोतोनीच्या केंद्रांत 2 वर्सां आसलो. मागीर हांवें आल्दोना 2 वर्सां केल्यांत. मागीर हांव फ्रांसाक पॅरिसाक आसलो, थंय म्हजें उचलें शिकप केलां. थंय तान आयले उपरांत 4 म्हयने हांव अक्षयच्या गांवांत वावुरला आनी थंय तान 11 वर्सां दोतोनीच्या केंद्राचो वडील कसो. ते उपरांत ओल्ड गोवा कॅथेड्रलचो विगार आनी आतां हांगासर. म्हणटची म्हज्या यादनिकी जिविताची यात्रा आमी बरोबरूच देखून ओळखीन अणभवान आमी जिवया आनी वाडुया. जें कितें हांवें म्हज्या पयलें मीस जालें तेन्ना सांगलेलें म्हज्या मांयक पायक, ती आज देवाच्या राज्यांत आसात. म्हजे भावां भयणां सगल्यांक तें परतून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. हांवें म्हज्या पयले मिसा दिसा सावथ केल्या उपरांत हांवें ताका अशें सांगलेलें, हांव ब्रादर आसलो तेन्ना तुमी म्हजे विशीं बरें आयकलां जायत. हांव आतां यादनीक, तुमी घडये सदांच म्हजे विशीं बरें आयकुची नात. कित्याक हांव यादनीक कसो हांवें देवाची खुशी करूंक जाय. आनी देखून आजतान हांव तुमचो न्हय, हांव पुर्जेचो. जंय जंय हांव वावुरतलों ती जातली म्हजी पोरसां, हांव जातलों तांचो. तें जातलें म्हजें कुटूंब आनी हांव जातलों त्या कुटुंबाचो वांगडी. आज हांव हे बाटयेची फिरगोजेंत आसां, तुमी म्हजो कुटूंब आनी तेच नदरेन म्हाकाय तुमच्या कुटुंबाचो वांगडी कसो घेयात. अशोकतायेंत आदार दिवंक, बरेपणांत खुशाल जावं. कित्याक हातूंतल्यानूच आमी सांगाती वाडटा आनी वाडटल्या. देवान तुमचेर सोकतांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी ग्वादोलपी सायबिणीचे मजतीन आमी सगळीं जेजू सरशीं पावूंक तिचीच मजत आनी आदार आमकां आमी मागुया. आमी उबी रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या एकचारान क्रिस्ताक भेटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक गीत गावुया F7. जेजूक आमचे मोदें दवरून, पेज नंबर 88, F7. जेजूक आमचे मोदें दवरून, एकामेकाक प्रितीन दिवन, सोनिया आमी परतून घरा, ताच्या मोगाक मुर्शाची गूण. जेजूक आमचे मोदें दवरून, एकामेकाक प्रितीन दिवन, सोनिया आमी परतून घरा, ताच्या मोगाक मुर्शाची